प्रितीच्या बाबा भयणाच्या शुभ वर्तमानान आमी जेजूची वंशावळ म्हणल्यार जेजूची फॅमिली ट्री जिनियोलॉजी ही पळयता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां आब्रामांक थान ही वंशावळ सुरू जाल्या, जाल्यार लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमकां आदामांक सान ही वंशावळ सुरू जाल्या. आनी दोनी वंशावळी आमकां कितें सांगतात काय? मातेवाच्या शुभ वर्तमान आमकां सांगता की जेजू मुनीस, आनी लुकाच्या शुभ वर्तमान आमकां सांगता की जेजू देव. वय जेजू देव आनी मुनीस तशे पुरी आमकां आमची शापाय शामाय आसली, तशीच जेजू मनशां थावन येयला आनी ताकाय ताची शापाय शामाय आसली. म्हणटा बाबण्यान जेजू स्वर्गार थावन आयलो खरो, पूण मनशां वरवीं संवसारांत आयलो. आनी मनशां जेजूचे वंशावळीचे तर आमी नदर घालीत जाल्यार पातकी जायती आसली आनी भाग्यवंतूय जायती आसली, पूण सगळ्यां वरवीं जेजू संवसारांत आयलो आनी आमकां सगळ्यांक आमकां पातकांतली सोडूंक तो आयला. म्हणटच जेजू मनीस आनी देव ताचेर आमचो विस्वास घेवया.